नमस्कार. जनजातीय गौरव दिवस, जनजातीय गौरव वर्ष, भगवान बिरसा मुंडांची जयंती ही मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगासर जमल्यात. फाटले 15 दीस पुराय गोंयांत आमी वेगवेगळ्या जाग्याचेर भगवान बिरसा मुंडाची पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत विविध कार्यक्रम आमी घडोवन हाडले आनी ह्या कार्यक्रमांनी भाग घेवपी तमाम युवक, महिला आनी आमचे बाकी गोंयकार भाव आनी भयणींचे हांव सगळ्यात पयलीं तांचें अभिनंदन करता. हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे स्वागत करता. ह्या कार्यक्रमांक आमच्या मदीं उपस्थित आतां जे भाशण करून फुडें गेले ते आमचे केंद्रीय नेते श्रीपाद भाऊ, आमचे ट्रायबल मिनिस्टर आनी ज्यांच्या अध्यक्षते खाली हो कार्यक्रम पुराय गोंयांत घडोवन हाडला बाब रमेश तवडकर. खासा करून ह्या कार्यक्रमाक हजर आसात राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानवडे, आमचे PWDचे मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, DDWचे मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय, आमदार बाबदाजी साळकर. खास करून जो MLC कर्नाटक से आए हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत इस कार्यक्रम में. हमें व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाब उल्हास नायक तुयेकर, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक आनी व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, आमी पळयता की भगवान बिरसा मुंडाची जयंती आमी पुराय भारत वर्षभर ही सेलेब्रेट करता आनी ही सेलेब्रेट करता आसतना आमी विशेष करून तांच्यांनी दिल्लो मंत्र जल, जीवन आणि जंगल, जल, जमीन आणि जंगल या 3 विशयाचेर आधारीत आसा. ह्या जमनीचेर जर पयलो हक्क कोणाचो आसत जाल्यार तो आदिवासी भाव भयणींचो आसा. ह्या उदकाचेर जर पयलो हक्क कोणाचो आसत जाल्यार तो आदिवासी भाव आनी भयणीचो आसा. ह्या जमनीचेर जर पयलो हक्क कोणाचो आसत जाल्यार तो म्हाज्या आदिवासी भाव आनी भयणीचो आसा. आनी म्हणून तर ही लढाई जी आशिल्ली ती ह्या जमनी खातीर आशिल्ली, ही लढाई जी आशिल्ली ह्या जंगला खातीर आशिल्ली, ही लढाई जी आशिल्ली ह्या उदका खातीर आशिल्ली. आनी म्हणून जल, जमीन आनी जंगल ह्या 3 गोष्टीचे ब्रीद वाक्य घेवन भगवान बिरसा मुंडाजी हांच्यांनी आपल्या 25 वर्सां पिरायेचेर ब्रिटिशाच्या विरोधात लढाई केली. ही आता त्या युवकांक ही एक आमी म्हणटा तशी त्यांच्या कडेन देख घेण्यासारखी आशिल्ली, फाटल्या देख घेण्यासारखी आशिल्ली. आनी म्हणून ह्या भगवान बिरसा मुंडांची जयंती आज त्यांचं जीवनपट, त्यांचे चरित्र हे सगळ्यांच्या मुखार दवरपा खातीर आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटान आनी आमचे ट्रायबल मंत्री बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी बिरसाजींची ज्वाला हे पुस्तक तांच्यांनी बरयलां. आनी हांव खरोखरूच ट्रायबल मिनिस्टर श्री रमेश तवडकर हांचें अभिनंदन करता की तांच्यांनी हो विशेष असो तांचेर बिरसाजींची ज्वाला हो ग्रंथ तांच्यांनी बरयलो. तांच्यांनी ह्या आधाराचेर आमी जाका म्हणटा की तांचो जीवन चरित्र पिक्चराच्या रुपांतल्यान आयच्या तरणाट्यांक कळपाक जाय. म्हणून आमच्या आर्ट एंड कल्चर आनी ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन तांच्या जिवनाचे चित्रपट तो निर्मीत केला. त्या सगळ्या कलाकारांचे हांव अभिनंदन करता. नेटान परत एकदा त्या सगळ्या कलाकारांचे अभिनंदन करात. आनी ह्या निमित्तात आमी म्हणटा की भगवान बिरसा मुंडांचो जीवनपट हो सगळ्यांच्या मुखार उरतलो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जे अनसंग हिरोज जाका आमी म्हणटा की स्वातंत्र्य लढ्यात भाग घेतलेले असे कितलेशेच हिरोज आशिल्ले ह्या जगा समोर केन्ना हाडूंक ना, भारता समोर केन्ना हाडूंक ना. पयले फावटी जर तांकां केन्ना हाडले आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी 2014च्या उपरांत. आनी तातूंतलोच एक हिरो कोण आसत जाल्यार भगवान बिरसा मुंडा. तांच्यांनी फक्त म्हणजे आमी जशें म्हणटा की आपल्या कम्युनिटी खातीर न्ही तर ब्रिटिशाच्या विरोधात कशें लढप हे तांच्यांनी दाखयलें. आनी त्याच धर्तीचेर फुडें वचपा खातीर आमी सातत्यात आज भगवान बिरसा मुंडांची जयंती ही मनयता. आमी पळयता की हे सरकार अंत्योदय तत्वाचेर चलता आनी अंत्योदय तत्वाचेर चलता आसतना कोणूच फाटीं उरपाक जायना. ह्या समाजांतलो मागासलेलो घटक फाटीं उरचो न्ही म्हणून सातत्यात आमचो प्रयत्न आसता. म्हणून आमी ट्रायबल भाव आमचे फुडें वयचे, तांच्यांनी बी तांकां सगळ्या पद्दतीच्यो सूख सोयी ह्यो मेळच्यो, तांकांय बी केंद्रांतल्यो आनी राज्यांतल्यो योजना ह्यो सगळ्यो तेंच्या पर्यंत पावच्यो म्हणून सदोदीत आमी सगळे जाण सर्वतोपरी व्यासपीठाचेर आसात आनी म्हज्या कॅबिनेटांतले सगळे मंत्री हे सदोदीत तांच्या खातीर काम करीत आसा. 10% ऑफ द बजेट हे स्पेशली ट्रायबला खातीर एलोकेट करता आसतना ईच एंड एवरी खात्यांतल्यान 10% बजेट हे ट्रायबला खातीर मोडपाचें काम म्हजें सरकार सातत्यात करता. आनी तेच तर आमी पळयता वेगवेगळ्या ट्रायबल भागात हे 10% बजेट आमी सातत्यान मोडटा की जवळपास 18 ते 19 स्किमी आनी त्या स्किमीचे म्हणजे पुराय मुल्यांकन करता आसतना ते योग्य व्यक्ती कडेन पावला काय ना हे आमचे डिपार्टमेंट सातत्यान पळयता. आनी हे सगळें करता आसतना आमी जाका फॉरेस्ट रायट एक्ट पयले फावटी आमच्या सरकारात म्हणजे आमी म्हणटा की आतां पर्यंत ट्रायबल भावांक जमनीचो हक्क मेळूंक नाशिल्लो. हांव गर्वान सांगता की हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत
10,000 ज्यो क्लेम्स आशिल्ल्यो भितरल्यो 5,000च्या पेक्षा चड क्लेम जर सेटल करपाक शकले आसात जाल्यार म्हाज्या टेन्युअरांत करपाक शकलो हे म्हाका तितकोच प्राऊड फील जाता. म्हणून आमी सातत्यान उलयना. जल आनी जमीन ह्या दोन हातूंतलो हक्क जो आशिल्लो जलाचेर हक्क आमी प्रत्येका पर्यंत उदक पावप आमचे वॉटर सप्लाय मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांगासर आसात. एक सुद्दां घर अशें उरचें न्ही ते कितलेय दोंगराळ भागात जरी असले जाल्यार थंयसरूय ताका शुद्ध पिवपाच्या उदकाचो पुरवठो करप हें आमचें काम आसा. म्हणून म्हटलें जल ह्या निमित्तान तें आमी करता. जमीन ह्या निमित्तान सांगता आसतना जरी आमचे ट्रायबल भाव की जंगलात रावता आसत जाल्यार त्या जंगलांतल्या जमनीचेर पयलो हक्क तेजो आसा हें सरकार विसरूंक ना. आनी पयलो हक्क तेजो सांगता आसतना तो फक्त रावता तें घर न्ही तो जी कसयता ती जमीन ताका दिवपाक जाय म्हणून आमच्या सरकारान प्रयत्न केल्लो आसा. आनी ती जमीन ताका मेळची म्हणून उरलेले 5,000 जे क्लेम्स आसात ते फुडल्या वर्सभराच्या भितर 5,000 लोकांक जेंच्यांनी क्लेम केल्या तांकां जागो दिवपा खातीर आमचें सरकार हे कटिबद्ध आसतलें आनी आमी ते फुडल्या वर्साच्या भितर तांकां ती जमीन दितले. तांच्या हक्काची जमीन तांकां मेळची हाच्या खातीर आमचे सुदोदीत प्रयत्न आसा. आनी हेच आमी खऱ्या अर्थान जर म्हणत भगवान बिरसा मुंडाक खरी श्रद्धांजली खंयची जर आसत तो जमनीचो हक्क तांकां दिवप हीच खरी श्रद्धांजली आज भगवान बिरसा मुंडांची खातीर आसा. गोंयांत आमी पळयता की प्रत्येक न्याय आनी प्रत्येक हक्क तांकां जर कोणी मेळोवन दिलो आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात ज्या सरकारात एक्चुअली ट्रायबल भावांक न्याय मेळोवन दिवपाचें काम आज आमच्या सरकारात केल्लें आसा. ह्या भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या निमित्तान एक अवेरनेस एक मोठी चळवळ ही पुराय गोंयभर उबी जाल्ली आसा. ह्या निमित्तान काय आसना आमच्या खंयचोच म्हणजे आमी म्हणटा की ट्रायबलांतलो एक सुद्दां घटक फाटीं उरचो न्ही. तांच्यांनी उच्च शिक्षा घेवची तांच्यांनी आजुनूय फुडें वयचें आनी ह्या समाजांतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली तांच्या खातीर ह्यो मेळच्यो हाज्याय खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आमी पळयता की आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळात ट्रायबल रिसर्च सेंटर म्हणजे ट्रायबलाचेर आशिल्लो रिसर्च करपा खातीर ते सेंटर ओपन जालें. ट्रायबलाचो आशिल्लो कल्चर कितें ट्रायबलाचेर आशिल्ले फुडें रिसर्च म्हणजे तांच्यांनी तांची पुराय इतिहास आनी ताज्याय फुडें आशिल्लो इतिहास लोकांच्या मुखार दवरपा खातीर आमच्या सरकारान सातत्यात काम केलां. ट्रायबल रिसर्च सेंटर जे आमी सांग्या मतदारसंघात सुरवात केला तेजोय बेनिफीट आमच्या सगळ्या ट्रायबल भावाक जातलो हाची म्हाका खात्री आसा. पयले फावटी ट्रायबल म्युजियम आमी घालपाचो एस्टाब्लीश करपाचो थारायला. फर्मागुडी हांगासर आमी ट्रायबल म्युजियम हो एस्टाब्लीश करता. ट्रायबल घटकांतले जे स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले ते आपल्या गांवांत रावून ह्या पोर्तुगीजांच्या विरोधात लढटाले त्याय ट्रायबल स्वतंत्र सैनिकांक आमी आयडेंटिफायड केला. तांची तैलचित्रां आसतलीं ज्या म्युजियमांतल्यान तांची म्हणजे ह्या ट्रायबल म्युजियम जो आमी एस्टाब्लीश करता तातूंतल्यानूय बी वेगवेगळ्या पद्दतीचे अशे कल्चर आनी त्या वेगवेगळे फ्रिडम फायटर्स हे ह्या ट्रायबल म्युजियमाच्या निमित्तान करतले. अजून एक गोष्ट म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की एखादी मॉडल ट्रायबल विलेज करची अशी संकल्पना सरकाराची आसा. म्हणजे ज्या मॉडल ट्रायबल विलेजीत की ट्रायबल भावाक कशा पद्दतीन रावपाक शकता ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कशा पद्दतीन करूं शकता की ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करता आसतना आमी म्हणटा की जमनीशी निगडीत असलेले वेवसाय ती जंगलाशी निगडीत असलेले वेवसाय हे वेवसाय एखादो ट्रायबल भाव आमचो खंयचो करपाक शकता आसत जाल्यार ते करपा खातीर मॉडल ट्रायबल विलेज करपाची संकल्पना सरकाराची आसा. आमच्या ट्रायबल मंत्री बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी संकल्पना फुडें व्हरची आनी मॉडल ट्रायबल विलेज ही एस्टाब्लीश करची. सरकाराचो पुराय तेंको ह्या मॉडल ट्रायबल विलेजीक आसतलो. ह्या निमित्तान पुराय आमचो एखादो ट्रायबल भाव थंयसर येवन तेणी रावून पळोवचें अनुभवून पळोवचें कल्चर अनुभवचो आनी थंयसरलो एक्चुअली जाका आमी म्हणटा की ह्या मूळ गोंयचो जर कोण आसत जाल्यार गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या भागाचो कल्चर शिकप गरजेचो आसता. आनी म्हणून ही मूळ संस्कृती जर शिकतले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या मॉडल विलेजीन रावन ते शिकप हे गरजेचें आसा. आमी ही जयंती मनयता आसतना ही आमी आदर्श घेवन दवरता की अशाच पद्दतीची संस्कृती जतन करता आसतना फुडें व्हरता आसतना ही काळाची गरज आसा. आमच्या सरकाराच्या वतीन आमी ही मॉडल ट्रायबल विलेज इन फ्युचराक अशा पद्दतीचो ट्रायबल विलेज हो डेव्हलपूय करपाचो ठरयला आनी ते नक्कीच करतले. हांव आयच्या सुवाळ्याचेर चड उलयना. पुराय 15 दिसांक विविध कार्यक्रम पुराय गोंयभर वेगवेगळ्या जाग्याचेर सेलिब्रेट जाले. मागीर ट्रायबल कल्चर आसतलो ट्रायबल फेस्टिवल आसतलो ट्रायबल कुझीन आसतले ह्यो वेगवेगळ्यो संस्कृती त्या निमित्तान लोकां पर्यंत पावल्यो आनी ताकाच लागून हांव ह्या वांटेकारी जाल्ल्या सगळ्या म्हज्या ट्रायबल भाव आनी इतर भावांचेय बी खंयसरूच डिफरन्स उरपाक जायना. म्हणून तर आमी सगळे जाण हे एक आसा. आमी सगळे जाण हे भारतीय आसा आनी अखंड भारताचें स्वप्न साकार करपी मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळोवपी मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोंय 2037 हे करपा खातीर आमी सगळे जाण फुडें सरसवल्या. आनी हे करता आसतना आमच्या समाजांतलो एक सुद्दां घटक
फाटल्यान उरचो न्ही म्हणून आमच्या भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या निमित्तान पुराय ट्रायबल भाव एका जोमान फुडें वयचे, एका नेटान फुडें वयचे आनी तांच्यांनी विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोवा 2037 हातूंत वांटेकारी जावचे हेंच तांकां हांव आव्हान करता. हीच खऱ्या अर्थान भगवान बिरसा मुंडाची जयंती ही त्याच्या श्रद्धांजली आसतली. हांव इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.